उतरां सुटना तोंडांतल्यान म्हज्या. म्हज्या बरोबर आसा आमचे लिडर बाब चेतन कामत आनी बाब एरल. आज सकाळी उठल्या उठल्या बिंदास न्हिदिल्ले, एक्चुअली बिंदास न्हिदिल्लो, कारण काल जेन्ना 12 आमी गेले देव खाप्रेश्वराच्या देवळा कडेन परत एकदा पळोवपाक, विचारपूस करपाक की सगळें चलना काय म्हणून बरें, थंय आमी पळयलें बायलां, भुरगे, जाणटे एक होम पेटयल्लो आनी बशिल्ले देवाचें रक्षण करपाक. काल दीसभर गोंयचे जे स्वाभिमानी हिंदू आसा ते झटले, पुरेपूर प्रयत्न केलो देवूळ वाचोवपाक, देवाक बरे भशेन विधीपूर्वक थंयच्यान काडची ही मागणी. त्रास आशिल्ली काय ना हें प्रत्येक गोंयकारान, प्रत्येक हिंदून थारोवचें. काल सांजचो देशाचो, आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री doctor Pramod Sawant stop work order issue करता आनी देवळाचें डेमोलिशन बंद करता. मूर्ती जी काडटाली देव खाप्रेश्वराची तें काम बंद करता आनी एक अशोरन्स दिता गोंयकारांक, गोंयच्या प्रत्येक हिंदूक एक अशोरन्स दिता की देवूळ नवें बांदतले आनी मूर्ती विधीपूर्वक शिफ्ट करतले. हे हो जो स्टेटमेंट आयिल्लो गोंयचो मुखेलमंत्री आनी एक हिंदू म्हणून, एक हिंदू म्हणून हांवें तशेंच प्रत्येक गोंयकारान, प्रत्येक गोंयकारान तांच्या शब्दाचेर विश्वास दवरलो. खंय तरी मनान डावट येतालो म्हणून रातचे परत 12 सुमार आमी वचून आयले आनी पयले जाल्यार सगळें सुरयत आसा, पुलीस आशिल्ले. पूण ज्या तरेन काल पुलिसांनी ते बिहेवियर केलो, ज्या तरेन गोवा पुलीस तांचे ऑफिसर्स लोकांक गाळी मारताले, लोकांक सांगताले की 100 मिटर पयस रावन पांया पडप, तांची जी मुजोरी, तांचो जो एरगन्स, तांचो जो बॅड बिहेवियर आमी गोंयांत असो केन्नाच पळयलो ना, केन्नाच पळयलो ना. आनी जेन्ना आज सकाळी उठलो लाचार दिसलो रे म्हाका. सॉरी, 100 फावटी आपयलो म्हाका पुलिसांनी, ईडीन आपयलो, पुलिसांनी आपयलो, अरेस्ट केलो. केन्नाच कशी फिलींग येवंक ना, केन्नाच येवंक ना, केन्नाच भंय दिसलो ना. पयले फावटी, पयले फावटी अशें दिसलें हेल्पलेसनेस. आज सकाळी उठल्या उठल्या उपरांत हेल्पलेसनेस दिसलें. Very sorry. 5 मिनिटं दिता. पांचूच मिनट. हे जे आयज गोंयकार जशे भावूक जाल्या पळय तशेंच आमचे पार्टीन आमी बी तशेंच जाल्या. कित्याक आज आमी पळयलें अमीत पालेकराक तेच्या दोळ्यांच्यान दुकां आयली. ही दोळ्यांच्यान दुकां कित्याक आयली, तेणी तेणी सांगलें की आपल्याक अरेस्ट सुद्दां केलो, आपल्याक पुलिशेन सुद्दां आपयलें, कित्याक आपले आपूण इतलो भावूक जावं नाशिल्लो म्हणून, पूण आयज खरेंच हें घडलां आनी ह्या गोंयकाराच्या समोर आसा. आयज खंय तरी गोंयकारांनी, आमच्या हिंदूंनी, तशेंच सगळे पूर्ण जे गोंयकार आसा, आज तेंच्यांनी देवळाचेर हात घातला, खाप्रेश्वराच्या देवळाचेर हात घातला आनी आनी खंयची देवळां मोडूंक वतले. कित्याक एक सांगप म्हटल्यार हे जे कॉन्ट्रॅक्टर येता न्ही, हे तेंचे जांवय जाल्ले आसा आनी काल म्हणिल्लें जांवय जाल्ले आसा म्हणून, पण कोण म्हणपाक लागलो खरोच तेंचो जांवय म्हणपाक लागलो. आतां देवाक खबर आसा आनी तेंकां खबर आसा कितें जालां आनी कितें ना पळय तें. बट पळोवंक वचात न्ही जाल्यार हांवें खूब कडेन भोंवलां, जाय आपल्याक न्हू जाल्यार कितेंय करपाक जाता. हेंकां जाय आशिल्लें जेन्ना आमी पयलीं म्हणटाले, फाटल्या कितल्या वर्सां पयलींच जेन्ना एका हॉटेलाक डेमोलिशन ऑर्डर काडलेली, पण ती ऑर्डर 40 तेन्नाचे आमदार वचून कॅन्सल केली. तशेंच ह्या ब्रिजा खातीर सुद्दां आज तेंच्यांनी प्रोविजन करपाक जाय आशिल्ली. सो सॉरी जायना जालें. आज सकाळी अशीच परिस्थिती आशिल्ली, हेल्पलेसनेस फील जालें फर्स्ट टायम. केन्नाच इतलो हेल्पलेस फील करता फील करूं केन्नाच करूंक ना. काल लोकांचो हेल्पलेसनेस पळयलो, आज आमचो राजकारणी म्हणून एक हिंदू म्हणून हेल्पलेसनेस पळयलो. अरे मालकिर्याद हो गव्हर्मेंट, मालकिर्याद. वचना तुमी, वचना देव बोडगेश्वरा कडेन. राखणदाराचें म्हत्व तुमकां खबर ना. जेन्ना chief minister of Goa makes a statement की आपूण ते बरे भशेन स्थान दुसरे कडेन निर्माण करून करतलो म्हणून, कशें रे रातच्या 4 डेकोयत कशें तुमी वता? डाकू वताले, डाकू 4, डाकू मुगल वताले, पोर्चुगीज जेन्ना देवळां मोडटाले गोंयांत, सीएम म्हणलां मरे तुवें, म्हणलें मरे आमचे पोर्चुगीज. काल तुवें कितें केलें? जेन्ना लोक घरांत सुसेगाद न्हिदले तुज्या उतराक मान दिवन की तूं उतर मोडचो ना म्हणून, बीजेपी सरकार जे गोंयांत आसा तें उतर मोडचें ना म्हणून जेन्ना तुमच्या उतराक मान दिवन आमी सगळे घरा गेले, एक हिंदू म्हणून विश्वास दवरलो तुमी तुमचे, कारण तूंय हिंदू, तुमच्या सरकारान कितलेशेच हिंदू आसा. पांय पडना तुमी. देव खाप्रेश्वरा कडेन प्रसाद लावपी आसा मरे तुमचे लोक, तुमचे एमएलए वताले मरे थंय. लज दिसूंक ना तांकां? लज दिसूंक ना बीजेपीच्या, भारतीय जनता पार्टीच्या बायलांक जाणें थंय प्रदक्षिणा काडली तांकां, तुमचें देवूळ थंय मोडटा आसतना? आमी डेव्हलपमेंटाच्या अगेन्स्ट ना, रस्तो बरो करा, खूब करा, आमी वापरतले ते रस्ते. पूण तुमी फोंड्यां कित्याक केली तुमी देवळां शिफ्ट पयली केली न्ही? एलायनमेंट आलेलो तुमी लोकांच्यो बिल्डिंगे वाचोवपाक. कोणाचो प्रोजेक्ट येता फुडल्यान? कोणाचो प्रोजेक्ट येता देवळाच्या फुडल्यान? सांगात. 2019 जी ऑर्डर आसा, जी ऑर्डर जेन्ना आमी मामलेदाराक विचारताले की दाखय म्हणून, तेन्ना मामलेदार ती दाखोवपाक तयार नाशिल्लो, आपल्या कडेन ना, ताजे कडेन ना. मागीर शेवटी आमी पळयली, ताजेर बरयल्लें आसा देवूळ काडचें म्हणून, ताजेर बरयल्लें आसा मूर्ती मोडची म्हणून. आनी कशे तरेन काडली रे मूर्ती तुमी ती रातची 4? ते 4 जाण लेबर ते ऑमलेट पाव खावन बशिल्ले, ऑमलेट पाव खाताले आमी जेल्ले तेन्ना ते थंय, आनी ते वचून ड्रील आनी घेवन मूर्ती काडप. लज दिसूंक ना तुमकां? पांया पडटा तुमी देवा, पांया पडटा मरे देवा. प्रयागराज वचून आयले तुमी चार्टर फ्लायट घेवन, पळय घाण करून आयले आसतले गंगेक आनी त्रिवेणी संगमाक. तुमची परिस्थिती आनी मनां पळयत जाल्यार घाण करून आयले आसतले. हिंदूचे रक्षक म्हणटा, भक्षक तुमी. आनी खंय गेले ते बजरंग दल? काल ताणें सांगलां मरे की हे जर जालें जाल्यार आमी सोंसचे ना म्हणून, आमी येता तुमचे बरोबर. खंय गेलो आमचो ब्रह्मेशानंद स्वामी? स्पिरिच्युअल फेस्टिवल करुया परवरी बसून. खंय गेले बाकीचे स्वामी? खंय गेले? आवाज कित्याक ना तुमचो? खंय गेलो एक स्वाभिमानी हिंदू? आवाज कित्याक ना तुमचो? ट्रान्स म्युजीक लावन तुमी शिवजयंती सेलिब्रेट करता, ट्रान्स म्युजीक लावन तुमी जेन्ना रामाचे रथ घेवन भोंवता आनी ताच्या फाटल्यान भोंवता मोटरसायकल भगवे घालून, काल देवाचें रक्षण करपाक कित्याक येवना तुमी? कित्याक येवना? प्रश्न करता हांव प्रत्येकाक. प्रत्येकाक प्रश्न करता. आमी फक्त मागिल्ले मान दिवन विधी करून मुर्ती आल्यार कापून काडूं नाका, फोडून काडूं नाका, सकाळच्या 4 मोडून काडूं नाका. किडनॅप केलो तुमी आमच्या देवाक. देव केन्नाच कोणाचें वायट करना आनी आमी मागना की देवान कोणाचें वायट करचें म्हणून, पूण जें तुमी केलां ताचें प्रायश्चीत करा. आनी जर स्वाभिमान तुमकां इल्लो उरला जाल्यार परत देव बोडगेश्वराच्या देवळान आनी वचूं नाका आनी खंयच्याच राखणदाराच्या पांया कडेन वचूं नाका, कारण ते विचारतले तुमकां मालकिऱ्या जालो विचारतले. कितें विचारतले तुमकां की हे तुमी केले आमच्या एका दुसऱ्या राखणदारा कडेन ते बरोबर काय म्हणून. हांव आज कितें उलयता ताचो राजकीय परिणाम कितें जातलो, म्हजेर कितें परिणाम जातलो म्हाका कांयच फरक पडना. उतरां येता दुसरी जायना, हांगा उलोवपाक शकना, कांयच फरक पडना. मागता प्रत्येक स्वाभिमानी हिंदू कडेन, गोंयकारा कडेन, आनी मागता प्रत्येक मनशा कडेन, आज कॅथलीक आसूं मुस्लीम आसूं, राखणदाराक कशें मानता तुमकां खबर आसा? देव बोडगेश्वरा कडेन वचून लोक कशे पांय पडटा खबर आसा गोंयकारांक? आनी जेन्ना चीफ मिनिस्टर स्टेटमेंट करता की आपूण काडचो ना, आपूण ते सगळें सिस्टमॅटीक करतलो आनी हें करता, जाल्यार कसो रे विश्वास दवरपाचो आमी कोणाचेर? खंय आमचो एमपी देवाच्या नांवार मतां मागतात परत दर बिरेस्तार, शुक्रार, शेनवार. पयर पयर तर सगळ्यांची रिलूच पळोवपाची आशिल्ली. रिल्स पळयली? प्रत्येक बीजेपी आमदार, प्रत्येक बीजेपी लिडर, प्रत्येक नवे नवे यूथ हे ते सगळ्यांची रिलां पळोवपाची. अभिषेक करताले ते. काल जेन्ना देवूळ वाचोवपाचो वेळ आयलो, इतलो हेल्पलेस केन्नाच फिलींग ना, केन्नाच येवना. म्हज्या दोळ्यान मरे दुखां येना केन्ना झगडी आनी झगडटा तेन्ना उदका खातीर. आज फर्स्ट टायम आज सकाळच्यान अशी परिस्थिती जाल्या की कितें करूं कितें नाका. कितें करतले रे आमी? आमचो देव किडनॅप केलो मरे, देव किडनॅप केलो आमचो. जितली देवळां म्हाका दिसता ब्रिटिशांनी मोडून आशिल्ली, जितली देवळां मुघलांनी मोडून आशिल्ली, तितली देवळां भारतीय जनता पार्टीन अयोध्येक मोडिल्ली. लिंगा जी हजारो वर्सां पूर्वीची आशिल्ली ती काडून सुद्दां तांणी भायर उडयल्ली. आमी म्हणना, महंत म्हणटा. काल थंयचे साधू आयिल्ले प्रयागराजाचे, जे वचून थंय स्नान करून आयिल्ले, ते सांगपाक लागले. तांणी विनवणी केली की विधीपूर्वक काडा देवाक आमच्या, विधीपूर्वक काडा. इतलें नाशिल्लें, घाई आशिल्ली तुमकां इतली, कितें त्रास जावपाचो? आज आमचो देव खंय गेला आमकां खबर ना, खंय व्हेला आमकां खबर ना. पूण एक गजाल हांव सांगता, I am starting a movement. हांव आयच्यान एक भिक्षूक म्हणून गोंयभर भोंवतलो, कारण जितले पयशे म्हाका दिसता प्रयागराज वचपाच्या चार्टर फ्लायटीक खर्च केल्ले सरकारान, त्या पयशांनी एक बारीकशें ल्हानशें देवूळ खाप्रेश्वराक बांदूंक शकताले. आतां फाल्यां मुखेलमंत्री म्हणटलो ना ना आपूण बांदतलो म्हणून, आपूण सेफली मूव केला म्हणून. काल तुवें कित्याक जाप दिली रे आमकां? काल तुवें प्रॉमीस कित्याक केलें आमकां हात लावचें ना? कित्याक स्टॉप काडलें सांजचें भिवून लोकांक? आनी मागीर लोक नासतना, शांत न्हिदले आसतना वचून ते काडप, मोडप, पुलीस फोर्सान सालाजार शेळी. पोर्चुगेजांनी जें करूंक नाशिल्लें तें तुवें केलें. आनी आज RSS, विश्व हिंदू परिशद, त्या बाबड्या उदय भेंब्रेच्या घरा 150 वर्साच्या मनशाचेर तुमी वयर मोर्चा व्हेलो मरे. व्हेलो काय ना? बजरंग दल कुठे आहेस तुमी? काल काल तो दुधसागराक बशिल्लो, आज खंय आसा तूं? खंय आसा? येता मरे? या आमी मोर्चा घेवन भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिसाचेर, या आमी मोर्चा घेवन चीफ मिनिस्टराच्या घराचेर. येतात काय? काय फेक हिंदूस रे विश्व हिंदू परिशद, RSS, आमचे स्वामी फेक तुमी. उतरां सुटना तुमची, सुटना. खंय आसा आमचे स्वामी? खंय आसा ते हिंदू एमएलए जे भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसा, जे देवळांनी वचून आरतीक बसतात आनी सांजची भजनां म्हणटा? खंय आसा आमचो एमपी श्रीपाद नायक? भजन म्हणपाक यो आमच्या बरोबर फाल्यांच्यान. हांव भीक मागूंक भोंवतलो पोती घेवन गोंयभर, काणकोणच्यान पत्रादेवी पर्यंत, की भीक दी, देवूळ बांदपाक जाय. तुमच्या पयशांनी देवूळ बांदपाक जाय, कारण सरकार भिकारी, भारतीय जनता पार्टी भिकारी, संपूर्ण कॅबिनेट भारतीय जनता पार्टीचे भिकारी. भिकारी, मनाक लावन घ्या, भिकारी तुमी, भिकारी. काल ते लायव्ह पळयताले तुमचे, खूब जाणांक पळयल्ले हांवें, खूब जाण आशिल्ले लायव्ह पळयताले. देवूळ मोडटा आसतना कापास जात नाशिल्ली, कापास जात नाशिल्ली येवन उलोवपाक की ना म्हणून एकटो आयलो, एकटोच आयलो मायकल. रातचो 12 म्हाका मेळिल्लो ते मायकल लोबो. आनी I will respect that and I will want to say it. कापास जात आसा तुका म्हणून तूं आयलो. हांवें कालूय म्हणिल्लें, परत म्हणटा, कोणाक दिसूं वायट दिसता जाल्यार आयलो तो. बाकीचे खंय साडी न्हेसून बशिल्ले घरा, काय चादरीपना बशिल्ले? लज दिसूंक जाय तुमकां. प्रत्येक स्वाभिमानी हिंदूक लज दिसपाक जाय. जय श्रीरामाच्यो घोशणा करनाका परत, तुमच्या तोंडान बरें दिसना, करनाका, 100% करनाका. आज मनांतलो जितलो राग आसा त्या रागान उलयता. दुखां कंट्रोल जाली ना म्हणून सुटली, पण हाज्या फुडें येवची ना. लडटलो हांव तुमचे आनी प्रत्येक गोंयकार लडटलो. आज प्रत्येक जो मनीस थंय आशिल्लो सत्य खरें घंटा वाजली, महालक्ष्मीन आशिर्वाद दिलो दिसता. येयात मरे देवळांनी फाल्यां, खंयचें तोंड घेवन येतले, खंयचें तोंड घेवन येतले? देव साल्वार तुमी राखणदार तो. हिंदू, कॅथलीक, मुस्लीम कोणूय आसूं, गांवचो प्रत्येक नागरीक आसूं, ताका मानता. आनी ज्या जाग्यार हें घडलां त्या जाग्यार कितें जातालें, कितें जायनाशिल्लें, केन्ना जेन्ना गाराणें घातल्या उपरांत जें कितें चेंज जालें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. विनाशकाले विपरीत बुद्धी ही तुमच्या तकलेन आयल्या, ताजो परिणाम जो जावपाचो आसा जातलो. मागता देवा कडेन इतलेंच की हांच्या चुका खातीर हांच्या बायलां भुरग्यांचेर केन्नाच वायट परिणाम करून दिवं नाका. त्यो वायट करना परत तेच्या, त्यो वायट करना, पूण प्रत्येकान प्रायश्चित करचें पडटलें. भारतीय जनता पार्टीन प्रायश्चित करचें पडटलें. आनी प्रत्येक स्वाभिमानी गोंयकार हिंदू जो आसा ताणें जागो जावचो पडटलो. हे fake Hindutva, Hindutva of politics, Hindutva of convenience हें जें आसा तें जाणून घेया. आज काप्रेश्वराचेर घालो आतां, फाल्यां आनी कित्या कित्याचेर घालता. जेन्ना खंयचें इलिगल कन्स्ट्रक्शन सरकार मोडटा आमी बरें म्हणटा, आनी काय आनी काय म्हणलें तेन्ना बरेंच म्हणटा, करपाकच जाय. पूण आमी म्हणनाशिल्ले की देवूळ शीप करनाका. हिंदू जो काय आशिल्लो तो म्हणनाशिल्लो की देवूळ शीप करनाका. आमी फक्त मागताले विधीपूर्वक करा, एक प्रॉपर प्रसाद घेवन करा, तें करचें पडटा. तुमकां खबर ना, खबर ना? गीता पाठ 7-7 दिसाचे करतात, गीता पाठ करता. कितें वाचलें गीतेन? त्या गाढवा पुढे वाचली गीता, मागचा पाठ बरा होता. आयकल्या तुमी म्हणी? तुमकां लागू जाता ते. तुमी पाठ ऐकले पळय गीतेचे, तुमी गाढव मरे, गाढव, तुमी गाढव. कारण तुमचे फुडें जी गीता वाचली ताचे तुमकां तकलेन कांय गेलें ना. गेलें तुमच्या तकलेन जाल्यार हें तुमी करचें नाशिल्लें जें काल केलां तें. These are my words for you. गाढव, अक्कल शून्य गाढव भारतीय जनता पार्टीचे लिडर्स. आनी म्हणून म्हणटा, जी गाढवा फुडें वाचली गीता, ती तुमचे फुडें जी गीता पठन केलें आनी हवन केलें म्हणून तुमी हिंदू जायना, तुमकां मोक्ष मेळचो ना. प्रयागराज कितलेय वाचा, आज घरा वचा आनी गंगेचें जल हाडला जाल्यार 1-2 ड्रॉप घेया आनी प्रायश्चित करा, प्रायश्चित करा, करचेंच पडटलें. देव बरें. जशें काल तुमी सगळ्यांनी पळयलां आनी हांव चड उलोवचो ना, कित्याक जे उलोवपाक जाय आशिल्लें ते अमीत सरान उलोवन दाखयलें. सो म्हाका इतलेंच म्हणपाक जाय की जें काल जालें तें अत्यंत दुर्दैवी म्हणटा पळय, वायट गजाल पळय ती जाली. आमी घरा फुडची तुळस पासून काडटले न्ही जाल्यार तेजी विधी करची आसता, तेज्या उपरांत ती हालोवपाक जाय आसता. काल जे भटजी थंय येयल्ले, कोण येयल्ले, खंयचे हाडिल्ले, कितें हें कोणाकूच खबर नाशिल्लें. पण जे काल घडलें थंयसर तांच्यांनी कितें हवन घातलो 5 मिनटांनी, हें 5 मिनटांनी जायना, ताका टायम लागता. हें आमकांय खबर आसा, स्वाभिमानी गोंयकारांकूय खबर आसा. पण ज्या जाग्यार थंयसर पुलीस दवरले गेले आनी जेन्ना आमी पुलिसां कडेन उलयताले, थोड्यांनी वायट असो शब्द म्हटल्या आनी म्हटले आसतले, कित्याक तिडकीच्या भारार जायनासले ते, कित्याक स्वता म्हणजे आपलो देव थंयच्यान हुमटिता. कित्याक म्हणटा जाणा तुमी, कोणूय खंयसरूय थंयच्यान लग्न जाता जाल्यार पयलो विडो दवरपाक थंय येता, पांया पडटा आनी फुडें वयता. आज तुमी थंय रावन पळयात, इल्ली गाडी थंय होन मारतात, देवा पावले म्हणटा आनी फुडें सरता. आंगान कांटे उबे जाले. बट कशें आसा, जे करता पळय तो देव हांगाच भोगचें पडटा हेंकां. देव आसा म्हणून दीस आनी रात जाता. जे केल्या पळय ते हांगाच, कोण कांय घेवन वचचो ना. भरपूर सुद्दां पयसो केलो जाल्यार कोण कांय घेवन वचचे ना. हेजो कॉन्ट्रॅक्टराकूय हेजो धक्को बसतलो आनी जी कोणी ही ऑर्डर दिल्या, जे कोणी हे मोडपाक जे कोण आसा भितर, तांकां धक्को बसल्या शिवाय रावचोच ना. तो खाप्रेश्वर महाराज आसा, देव आसा पळय, हो तांकां बुद्द बरी दिवं म्हणून आमी मागताले. पण काल जाल्या उपरांत पण कितें आहा, बीजेपीचो हो खेळ जो आसा पळय हो रातचोच एमएलए सुद्दां घेवपाक जाय जाल्यार रातचेच घेता ते विकते. तेंचो खेळ रातचोच जाता, कित्याक चोरांचो खेळ रातचो जाता म्हणटा पळय, असलेच चोरांचो खेळ हो रातचो जाता. तशेंच त्या खाप्रेश्वर देवाचें देवस्थान तेंच्यांनी काल दुरुस्त केलें. ही दुर्दैवी गोश्ट आसा आनी सगळ्या गोंयकारांनी ही गजाल पळयल्ली आसा. हांव फकत इतलेच गजाल, इतलेच सबंद गोंयभर लोकां कडेन इतलेंच मागता की कितेंय अशें घडटा जावं खंयच्याय कम्युनिटी कडेन जाल्यार सगळे गोंयकार उबे रावपाक जाय, जशे काल रावले तशे. आमच्या हातीन जें जालें आमी केलें, बाकी देवा स्वाधीन. हांव इतलेंच मागता, हे जे बीजेपीचे आमदार आसा आनी काँग्रेसून बीजेपीन जे गेल्ले आसा तांकां बुद्धी बरी दी आनी बुद्धी दितना जी बुद्धी वायट आसा पळय ती वायट बुद्धी बरी करपाक आज ते शकना. पण हांव देवा कडेन इतलेंच मागता, 2027 म्हणसर हेंकां निखळपाचें काम हें सुरू जातलें आनी ही महालक्ष्मी तो खुरीस आनी ज्या ज्या जाग्यार हेंच्यांनी घेतलेलो पळय प्रमाण जाल्लें, 2027 हेजो निकाल देव हेका दितलो. आनी खाप्रेश्वरा कडेन इतलीच मागणी की जें कितें आसा पळय तें तूं हें दाखोवन, तुजो तत्व दाखोवन. देव बरें करूं. प्रश्न आसा? कितें आसा? Is it right to keep God Khapreshwar Dev in the container right now? कितें सांगू तुका अशें म्हणजे अशी परिस्थिती आसा. काल आमी जेन्ना पळयलें कटींग करताले ते ड्रील घेवन, देवळाची मुर्ती जेन्ना ड्रील घेवन कट करता ती भंग जावंक शकता. हें म्हाका दिसता प्रत्येक हिंदू मनशाक खबर आसा. कॉन्ट्रॅक्टर हिंदू, आमचो चीफ मिनिस्टर हिंदू, थंय पुलीस जे लोकांक गाळी मारताले ते हिंदू, सगळे हिंदू. म्हाका दिसता आमी एक सादो कितेंय वस्तू आसूं, आतां आमी पळयलें हायवेचेर शिफ्टींग करपा आसतना कोणूय ऑब्जेक्शन करना. मडगांव वता आसतना खुरीसूय आशिल्ले आनी घुमटेय आशिल्ल्यो, सगळ्यो पयलीं बांदल्यो, फाटीं शिफ्ट केल्यो आनी मागीर फुडल्यो वास्तू काडल्यो, मुर्ती विधिवत परत्यो शिफ्ट केल्यो. आमी सांतिनेजूय पळयल्ली तुळस मोडली, सांतिनेची तुळस मोडली. आमी म्हणलें तर चुकून मोडल्या आसतली, कोणाक खबर नाशिल्ली, ल्हान आशिल्ली, चल ताजीय माफी. हांगा 2019 ऑर्डर घेवन म्हणून एक्झिक्युटीव मॅजिस्ट्रेट आयिल्लो. एक्झिक्युटीव मॅजिस्ट्रेटाक त्या ऑर्डरीन भितर कितें आसा तें खबर ना अशें तुका दिसता? तातूंत भितर खंयच बरयलें ना की मुर्ती काडची आनी देवूळ काडचें म्हणून. हायकोर्टान जेन्ना मॅटर गेली, मॅटर आशिल्ली शिफ्टींग ऑफ ते वडाचें झाड आनी कोणूय ऑब्जेक्शन काडूना. काल जेन्ना सकाळी वडाचें झाड शिफ्ट करता म्हणून हें जालो, आवाज जालो, कोणीच आवाज काडना, आमकां खबरूय ना. जेन्ना दनपार मेरेन आमकां कळ्ळें की देवूळ म्हणटा म्हणून, तेन्ना आमी गेले थंय, कारण तो प्रश्नच नाशिल्लो. कारण सदांच सरकारान हाच्या पयलीं जेन्ना जेन्ना देवळां मदीं वाटेर आतां ती गोंयान शिफ्ट कर हें जाला, खंयचो सरकार आसूं तो, तांणी पयलीं देवूळ शिफ्ट केलां आनी विधीपुर्वक प्रॉपर पुजा करून तें स्थान शिफ्ट केलां. आमी तेंच मागताले, आमी मागनाशिल्ली की रस्तो बंद कर म्हणून. तुमी गोंयभर रोड अशे तरेन टर्न केल्या की लोकांच्यो प्रॉपर्टीज वाचोवपा खातीर. आमी ओल्ड गोवा पळयला, फोंड्या पळयल्या, आमी बोरये पळयल्या, आमी सिमिलर परिस्थिती इंडस्ट्रियल इस्टेटांतल्यान नवे रोड काडल्या थंय पळयल्या, आमी बांबोळे पळयल्या. मागीर हांगा कित्याक शकना अशें? ती ज्या तरेन काडली ती ड्रिल्स घेवन तोडून, ताचे जे सँक्टिटी आसा ती तुमी दवरली ना, खंयच दवरली ना. आज तुमी मुर्ती खंय व्हरून दवरल्या कोणाक खबर. पयलीं म्हाका म्हणपाक लागले ते डीएमसी कडेन दवरतले, मागीर तांणी सांगलें तो कार्तिकान काडपाक लायला म्हणून. कार्तिकाची बायल सांगता की आपूण तशें सांगूंकूच ना म्हणून, जे आपल्या घोवानूय काल सांगना. अनफॉर्च्युनेटली तो थंय येवना काल. म्हणजे खेळ जालो गोंयकारां कडेन, खेळ जालो देवा कडेन. Ultimately at the end of it पळय एक गजाल खबर आसा. प्रत्येक मनशाक तो कितलें बरें वायट काम करूं, ताका स्वताक खबर आसता की आपूण केलां तें करेक्ट काय हें. हांगा म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीच्या ज्या लिडर्सांनी हें काम केलां तांकां भयंकर खबर आसतलें की हें कितें आमी केलां तें बरोबर न्ही आनी लोकांचे सेंटिमेंट तांचे कडेन खेळून गेले. अरे, आमी विश्वास दवरलो, प्रत्येकान विश्वास दवरलो. चूक केली दिसता म्हाका आमी राती विश्वास दवरलो. तरी 12क सुमार गेल्ले, बेटर डावट येता म्हणून गेल्लो, पळोवया म्हणून कितें चल्लां तें. पळयत जाल्यार कांय ना, सामसूम आसलें. कोणी चिंतिल्लें रे की सकाळीं 4क जेन्ना लोक साकर न्हिदेन आसतले तेन्ना सरकार हें काम करतलो. पणजे केल्लो, पणजेचो वड तसोच कापिल्लो. भारतीय जनता पार्टीच्यो महिला, वायट दिसता म्हाका तांचें. कित्याक ते करता पुजा वटपौर्णिमे? ज्या वडाक तुमी बांदली धागे की आपल्या घोवाक दीर्घायुष्य मेळूं म्हणून, आपल्या परिवाराक सुख शांती मेळूं म्हणून, तो वड कापता आसतना तुमकां दुख्ख दिसलें ना? हुमटून काडला तो. अशे तरेन काडना. Relocation is when you lift it properly क्रेनान. पळयात तुमी युट्यूबार व्हिडिओ पळयात, देवाचे व्हिडिओ पळयता ते ते पळयात कशे तरेन झाडां शिफ्ट करता ती. You have to dig at least 5 meters around it and go deeper into it. आमी बॉटनी केला, आमकां खबर आसा, झाड ते सर्वायव जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट. वड झगडटा टू सर्वायव. वड आसता पळय, वटवृक्षाचें झाड आसता, ते झगडटा सर्वायव जावपाक. Probably with prayers it may survive, but not how it has been done. क्रेनीन धुकलून काडला मरे by using a shovel. That is not how you shift. Forest डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर आसतात, तांकां शिकोवचें पडटलें झाडां कशी शिफ्ट करता ती. How will you make it survive? मागता आमी देवा कडेन तें करचें म्हणून. पूण ज्या देवा, ज्या वटवृक्षाक धागे बांदले ते तुटले, तितून पळयलें ना मात, दिसलें ना येवन एकूचदां पांया पडून ताका वचपा सारकें दिसलें ना कोणाक हिंदूक त्या जाणें थंय वचून पांया पडला, जाणें थंय वचून प्रसाद घेतला. कितले एमएलए येताले मरे पांया पडपाक इलेक्शना पयलीं, इतलेच जाण ना दिसले केदाराक यो थंय दिसलें ना. बाकीचे एमएलए जे आसपासचे आसा, जे थंय आसा, तांकां दिसलें ना येवपाक ते केन्नाच की आपूण वचून एक तरी एटलिस्ट सांत्वन करून येवया लोकांचें की जाता, आमी साल्वार करतले म्हणून. अनफॉर्च्युनेटली हे गोंयान I really I have no words. वडाची केस कोर्टात, वडाची कोर्ट केसान आशिल्ली न्हू, जाल्यार हे इंटरवेन्शन पिटिशन कित्याक घालून नासले ते देवळाचे? देवळाचो विशयच नाशिल्लो. सरकारान सांगलें फक्त वटवृक्ष शिफ्ट करता म्हणून, म्हणजे सरकारी कोर्टान गेले तेन्ना ते इंटरवेन्शन घातलेलें जाल्यार तेका हें येवपाचें न्हू. चालू आशिल्लो प्रोसेस. आमी काल तेच उलयले. आज काल रातचो I have met the advocate and said, बाबा, म्हाका दिसता रिव्यू घाल्यार बरें की रिलिजियस सेंटिमेंट जे आसा, जो रिलिजियस जो हेतू आसा तो डिस्कस करून म्हाका दिसता it is better to file separate application in the matter. पूण इशू हो आशिल्लो की चीफ मिनिस्टरान काल स्टेटमेंट केल्लो की आपूण ते हात लावचो ना म्हणून. So we thought there is time. आतां 4क काय रातच्या जजाक आमी उठोवंक शकना. Today we were discussing the process की आजच्या आज फायल करचें म्हणून. The sanctity of that place की इतल्या 100-200 वर्साचें देवूळ जो आसा, मुर्ती आशिल्ली, आज ते कोण आनी भारतीय जनता पार्टीचे एकटो म्हज्याच फेसबुकार हाजेर घालता की रस्त्यार कित्याक देवूळ बांदिल्लें काय म्हणून. अरे अक्कल शुन्य, तुजो जन्म जावंक नाशिल्लो पळय ताच्या पयलींच्यान ते थंय आसा. अक्कल शुन्य येयलो घालता म्हज्या पोस्टार तो आनी लज दिसूंक जाय हांकां. देवूळ बांदलें काय नाका म्हणून. अरे, रस्तो मागीर बांदला तो, रस्तो मागीर बांदला, देवूळ नाशिल्लें थंयच तें. अक्कल शुन्य खंयचें सामकें. ही उतरां ही प्रेस कॉन्फरन्साक घेवची न्ही, पूण मनांतल्यान येता उतरां अक्कल शुन्यांक. अक्कल शुन्य सरकार हो, अक्कल शून्य सरकार. रागान येता उतरां ही. आमकां दिसलें रे की लिगल रिकोर्स आज 2 दिसांक घेवंक मेळटलो म्हणून. We were discussing that. काल आमी एक्टिविस्ट आशिल्ले, जे लोक आशिल्ले तांचे कडेन तेच करताले. आज भोमाक लागले ते, भोमा तळयो आसा, भोमाची देवळां अशीच करपाक सोदता. तुमकां जाय जाल्यार खंयच्यान खंयच्यान काडटात मरे रस्ते तुमी. पयशे ना, इव्हेंट बंद करा. 400-500 कोटी जे इव्हेंटाचेर मोडटा पळय ते बंद करा आनी करा वयल्यान फ्लायओवर, हाय रायज कॉरिडोर. जायना, शक्य ना. भिकार लागल्या तुमकां, इतली भिकारी लागल्या. चार्टर फ्लायटीन बंद करा भोंवपाचे, एक दोन देवळां जातली. सरकारान सांगिल्लें मरे की, म्हाका याद जाता उतरां, 2.5 वर्सां पयलीं की मोडिल्ली पोर्चुगीजांनी देवळां आमी बांदतले म्हणून. अंडरलायन वर्ड्स आशिल्ले, कंडिशन एप्लाय. जी देवळां पोर्चुगीजांनी मोडूंक नाशिल्ली ती आमी मोडटले म्हणून भारतीय जनता पार्टीन सांगूंक नाशिल्लें खंय तरी. पूण that was what you read yesterday. I think खंय तरी विश्वासघात केला सरकारान आनी म्हणून प्रॉबेबली काल जेन्ना उशीर जाल्लो, आज आमचो विचार आशिल्लो.